नमस्कार, हांव अनूप वेल्लेकार आणि आज तुमच्या खातीर एक अत्यंत म्हत्वाचो व्हिडिओ घेवन आयिल्लो आसा. पूण कितें ही गजाल हें आमी पळोवन घेवया. पयलीं तुमी हे जे न्यूज आयटम पेपरार आयिल्ले आसा पळय ताचेर लक्ष दियात. पळयलें, आज हांवें चिंतलें की हांव हाजेर व्हिडिओ करतलो आनी तुमकां सांगतलो की तुमी कशे ह्या ऑनलायन फ्रॉड्स किंवा ऑनलायन एप्सांक बळी पडून तुमी कश्टान मेळिल्ले पयशे कशे गमोवचे न्हय ताचेर उलयतलो हाचेर हांवें विचार केलो. आनी हांव सदांच म्हज्या फोनाचेर स्क्रीनशॉट मारून दवरतालो न्यूज पेपर वाचतना की कशे लोक त्या स्किमींक बळी पडले आनी कशे लोकांचे पयशे वगडायला. पूण आयच्या दिसांत सकाळचो हांवें जेन्ना पेपर ओपन केलो पयलीच न्यूज आशिल्ली, फ्रंट पेज न्यूज द गोवन काय नवीन टायम्साचेर की कशे लोक एका खंयच्या स्किमीन लोकांनी पयशे घाले आनी ते पयशे बुडले. सो हाजेर म्हाका तुमकां सांगपाक जाय की ऑनलायन एप्स किंवा ऑनलायन गेम्स हे खेळून तुमचे पयशे वाडपाचे ना, हें आमी मतीन दवरूंक जाय. दुसरें, तुमी म्हणटले अनूप पयशे तर आपल्याक वाडपाक जाय की फुडाराक आपल्याक पयशे जाय. तुमकां जर त्या गोष्टी फुडाराक तुमचे जर फायनान्शियल गोल आसा, तुमी आर्थीक नियोजना खातीर तुमकां जर पयशे जाय जाल्यार तुमी चिंतून ताच्या खातीर नियोजन करपाक जाय की खंयचे एक जेन्युइन प्रॉडक्ट आसतले तातूंत पयशे घालपाक जाय. रातोरात पयशे डबल जाता किंवा तुमी हेराफेरी पिक्चर पळयला आसतलो 21 दिन में पैसा डबल, तशी जर खंयची स्कीम तुमकां जर कोणें सांगली तातूंत तुमी पयशे अजिबात घालचे न्ही. आतां हें कशें समजून घेवया. कोणूय तुमकां फाल्यां मेळटलो आनी सांगतलो पळय आपूण 18% व्याजदर दिता, 20% व्याजदर दिता आनी भियो नाकात, फिक्स्ड रिटर्न दिता आनी गॅरंटेड रिटर्न दिता अशें तुमकां सांगतलो. तुमी बरी स्कीम आसा म्हणटले आनी तुमी तातूंत पयशे घालतले आनी एक 6-8 म्हयन्यांनी किंवा वर्सान 2 वर्सांनी तुमकां कळटले तुमचे पयशे बुडले. खूब वायट दिसता कश्टान मेळिल्ले पयशे गेले की. सो आतां आमी कशें ठरोवचें की अमक्या स्किमीन पयशे घालचे न्हय म्हणून. समजून घ्या, हांगा आमी पळयतात भारताची अर्थवेवस्था आमचो देशूच 7.5%, 7-7.5% वाडटा. दुसरी गजाल, स्टेट बँकेची एफडी किंवा HDFC बँक ह्यो नामावंत प्रायवेट बँकेची एफडी 6.5 ते 7.5% एफडी इंट्रस्ट दिता. तुमी आनीक पळयतले की कॉपरेटीव बँक्स आसतल्यो, स्टेट कॉपरेटीव बँक्स आसतल्यो, ह्यो बँको आसतल्यो ज्यो डिपॉझिट इन्शुरन्स आनी क्रेडीट गॅरंटी कॉर्पोरेशनाच्या अंडर येता. म्हणजे फाल्यां जर ती बँक लिक्विडेशनाक गेली जाल्यार तुमकां अप टू 5 लाख रुपया मेळपाक शकता. सो ह्यो अश्यो बँकेनी तुमी पयशे दवरपाचे. हांच्यो ज्यो इंट्रस्ट रेट व्याजदर जो आसतलो तो जवळ जवळ प्रायवेट किंवा सरकारी बँके पेक्षा 1-2 पटींनी 1-2 अंशांनी चड आसात. म्हणजे जर स्टेट बँक तुमकां दिता 7-7.5% जाल्यार खंयची एक कॉपरेटीव बँक तुका 8-9% दिवपाक शकता. सो हाजे वयल्यान तुमी समजून घेवपाक जाय की बँकींग सिनारियो म्हणजे कितें आनी बँकेन पयशे तुमचे कशे वाडटा. फिक्स्ड डिपॉझिट दवरल्यार RD रिकरींग डिपॉझिट केल्यार कितलें मेळटा हें तुमकां बेजीक खबर आसपाक जाय. दुसरी गजाल आमी जाणून घेवपाक जाय की हाज्या पेक्षा चड जर रिटर्न जाय जाल्यार आमकां चड रिस्क घेवचें पडटलें. आतां चड रिस्क घेवन तुमकां चड रिटर्न मेळपाकूय तशे प्रॉडक्ट अवेलेबल आसा मार्केटान, पूण तुमकां तें समजून करचें पडटलें. असो खंयचोच प्रॉडक्ट आसचो ना मार्केटान जो तुमकां सांगतलो की हाय रिटर्न दिता आनी रिस्क ना. असो खंयचो जर प्रॉडक्ट आसत जाल्यार तुमी तातूंत पयशे चुकून सुद्दां घालपाचे ना. रिस्क आसा आनी तुमचे पयशे बुडपाक शकता. खरेंच जेन्ना न्यूज आयटम येता किंवा बाबा न्यूज पेपरा व्हिडिओचेर हांव पळयता की बाबा लोकांचे पयशे गेले, हार्ड अर्न मनी, एकटो म्हणटा आपणें बाबा दुसऱ्याक एजंट केलो, ताणें पयशे दिले, हाजे कडल्यान घेतले, खूब वायट दिसता. आनी ते पयशे बुडलेले परत मेळपाक एक तर खूब कठीण आनी चडश्या केसींनी ते परत मेळय बी ना. ही जाली आमची पयली गजाल जी आमी ऑनलायन एपा खातीर बळी पडचे न्ही ताजेर उलयलो. दुसरो विशयाक हात घालच्या पयलीं तुमी हो एक न्यूज आयटम पळया. हालींच गोंय राज्याच्या विधानसभेन बोवाळ चलतालो. आमचे आमदार डिस्कशन करताले की बारीक बारीक कॉपरेटीव सोसायटी, प्रायमरी कॉपरेटीव सोसायटी लोकांचे कोट्यांनी रुपया बुडल्या म्हणून. सो आतां ह्यो खंयच्यो बारीक कॉपरेटीव सोसायटी जातून लोकांचे पयशे बुडल्या. तुमकां खबर आसतलें
की प्रायवेट किंवा सरकारी बँकेनी पैसे दवरत जाल्यार अप टू 5 lakhs तुमचे पैसे इन्शॉर्ड असता. म्हणजे फाल्यां जर किंवा ती प्रायवेट किंवा सरकारी बँक बुडली जाल्यार तुमकां मॅक्सिमम 5 लाख मेरेन पैसे मेळपाक शकता. हाचो अर्थ असो न्हय की तुमी 1 लाख दवरले जाल्यार 5 लाख मेळटले. तुमी ज्या बँकेन जर एक अप टू 5 लाख दवरलेले आसा तितले तुमकां मेळटले. कित्याक ह्यो ज्यो बँको आसता पळय त्यो डिपॉझिट इन्शुरन्स क्रेडीट गॅरंटी कॉर्पोरेशनाच्या अंडर येतात. आता ही जी संस्था डिपॉझिट इन्शुरन्स क्रेडीट गॅरंटी कॉर्पोरेशन जे आसा ते RBIची एक सबसिडरी. आनी ज्यो ज्यो बँक्स ताजे कडेन एफिलिएट म्हणजे ताजे कडेन ताज्या अंडर येता थंय पैसे तुमचे उरत जाल्यार सेफ उरतले. सादें एक एग्जाम्पल दिता. गोंयकारांक जे सगळ्यांक खबर आसतलें तें म्हापसा अर्बन. म्हापसा अर्बन बँक कोलॅप्स जाली. पूण तुमी पेपरार वाचलां आसतलें गव्हर्मेंटान ताजे लिक्विडेटर नेमलो आनी त्या लिक्विडेटराचें काम आशिल्लें की जे कोणाचे पयशे आशिल्ले ते परत मेळोवन दिवपाचे. सो कितें आशिल्लें ही म्हापसा अर्बन ह्या संस्थे कडेन टायअप आशिल्लो म्हणून तुमकां तुमचे पयशे मेळ्ळे. अश्यो कित्येक संस्था आसा तांकां आमी म्हणटात प्रायमरी कॉपरेटीव सोसायटीज. त्यो सोसायटीज ह्या संस्थेच्या अंडर येना पूण त्यो ऑपरेशनल आसात. हांव तांची नांवां घेनात. तुमी डिपॉझिट इन्शुरन्स क्रेडीट गॅरंटी कॉर्पोरेशनाच्या वेबसायटीचेर वचून पळोवंक शकतात खंयच्यो खंयच्यो बँक्स आसा, खंयच्यो खंयच्यो संस्था आसा ज्यो ह्या RBIच्या सबसिडरीच्या अंडर येतात आनी जातून पयशे जर तुमी गुंतवणूक करत जाल्यार तुमचे पयशे सेफ उरतले हें तुमकां कळटलें. हो जालो दुसरो विशय. आतां पळयात तिसरो न्यूज आयटम. हांगा बरयलां कितें 70% गुंतवणूकदारांनी इंट्राडे मध्ये पैसे गमावले. हो सेबीचोच रिपोर्ट आसा. सेबी म्हणजे कोण? सेक्युरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया. हो एक मार्केट रेग्युलेटर. जशे RBI बँक्स गव्हर्न करता तशे सेबी आसा ते स्टॉक मार्केट म्युच्युअल फंड ह्यो सगळ्यो संस्था ते पळयतात. आतां हांगा तुमी म्हत्वाचें जाणून घेवपाचें म्हणजे कितें की आमकां सगळ्यांक दिसता जशें हांव उदळच्यान उलयला तसो सगळ्यांक दिसता आमचे पयशे रोखडेच वाडचे. पूण रोखडेच जर पयशे वाडिल्ले जाल्यार आज हांव व्हिडिओ सुद्दां करपाक बसचो नाशिल्लो, पयशेच वाडोवंक बसतलो आशिल्लो. खुबशे लोक अशे आसा जे पयशे रोखडे मेळयतले ह्या दरान शेअर मार्केट हें जेन्युइन गोश्ट तातूंत पयशे गुंतवणूक करतात पूण पयशे मेळोवच्या बगर ते पयशे लुकसाण करून बसतात. इंट्राडे म्हणटा तो असो प्रकार आसा की तुवें सकाळी घेतले दनपारां विकले आनी तुमी एक एकदां एडिक्ट जावपाक शकता. तुमकां एक दीस दिसतलें की पयशे येतात म्हणून, 4दां दिसतलें पूण 5व्या दिसा जर मार्केट वयर सकयल जालें जाल्यार तुमचें वतलें. मागीर तातूंत ऑप्शन्स म्हणून आसता. खूब गव्हर्मेंटान आपल्या परीन खुबशे त्रास घेतल्या की जेन्युइन लोकांनी पयशे हातूंत लुकसाण करून घेवचे न्हय. पूण हें आतां आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कशें आमी आमचे पयशे वाचोवपाचे ते. बेश्टे पयशे जाय फाल्यां डबल जातले हातूंत जर आमी घाले जाल्यार गॅरंटी आसा की पयशे आमचे बुडपाक शकता. वाडपाची गॅरंटी कमी पूण बुडपाची गॅरंटी चड आसा. ह्यो जाल्यो 3 गोश्टी. पयली जाली की ऑनलायन एपांक आमी कशे फ्रॉड जे जाता तातूंत बळी पडचे न्ही. दुसरें आसा ते बेश्टेच खंयच्याय कॉपरेटीव सोसायटी लिमिटेड बी ज्यो आसता पळय तातूंत पयशे घालचे न्ही. आनी तिसरें बेश्टेच कोण सांगता म्हणून ते इंट्राडे आनी शेअर मार्केट किंवा बाबा फ्युचर एंड ऑप्शन तातूंत पयशे घालून लुकसाण करचे न्ही. आनी लास्ट जी अत्यंत म्हत्वाची हांच्या पैकी जी म्हाका दिसता जी तुमकां संवय जावंक शकता ती आसा ते ऑनलायन गेमींग म्हणटा पळय तो प्रकार. जो एक तर आजकाल हांव प्रत्येक फावटी पळयता एक बारीकसो मनीस दाखयल्लो आसता की बायल जी दाखयल्ली आसता जी घरकान्न आसता ती म्हणटा कितें आपणें ही गेम रमी खेळ्ळा किंवा आनीक इस्पिकाची गेम खेळ्ळा आनी आपल्याक पयशे आयला. बट आमी हांगा जाणून घेवपाक जाय की ते जायरात करतनाच सांगतात हातूंत आर्थीक जोखीम आसता आनी हाजी संवय सुद्दां लत लागपाक शकता म्हणटात ते संवय जावंक शकता. ही जर संवय जायत एक एकदां तुमी पळयल्या संवसाराचे संवसार काबार जाल्ले आसा. सो हाज्या पासून आमी पयस रावपाक जाय आनी तुमी तुमच्या आर्थीक सल्लागाराक कॉन्फिडन्सान घेवन गुंतवणूक तुमची कशी आसची, फुडाराक तुमचें आर्थीक नियोजन तुमी कशें करपाक जाय किंवा बाबा म्युच्युअल फंडान घालपाचें
काय बाबा बँक एफ डी करपाची, काय खंयचो पोस्टल प्रॉडक्ट घेवपाचो, हाजेर हे जे सरकारी मान्यकृत प्रॉडक्ट आसा पळय तातूंत तुमी कशा परीन इन्वेस्ट करून हळू कशें गिरेस्त जावंक शकता ताजेर तुमी लक्ष दिवपाक जाय. हें सांगून हांव म्हजो व्हिडिओ समाप्त करतां आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.